बाणस्तारी हांगा प्रस्तावित जेटी प्रकल्पाक भोमा ग्रामसभेत खर विरोध जाला। या प्रकल्पाचो ह्या वाठाराचेर जावपी परिणामांविशीं गांवकारांनी हुस्को उक्तायला आनी भोमा पंचायतीनूय हे जेटी खातीर परवानगी दिवंक ना अशें स्पश्ट केलां। हाचे भायर रस्तो रुंद करप, बेकायदेशीर वेवसायांचेर कारवाय करप आनी हेर विशय चर्चेक आयले। राज्यात सध्या गवेरेड्यांची धुमाकूळ चल्ल्या। रस्त्यार गांवांनी गवेरेडे मेकळेपणान भोविल्ले दिश्टी पडटात। गवेरेड्यांच्या दपक्यान अनादी लोकांक मरण आयलां, तशेंच गंभीर जखमी जाल्यात। रेवडे मांचेर वाठारांत गवेरेड्यान 45 वर्सां पिरायेच्या बायलेचेर अचकीत हल्लो केल्ल्याची घडणूक मुखार आयल्या। ह्या हल्ल्यांत बायल जखमी जाल्ल्या, तिचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा। काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष बदलपाचो निर्णय हो हायकमांडान घेतला। हे विशीं बरेच दीस चर्चा सुरू आशिल्ली अशें काँग्रेसीचे गोंय प्रभारी माणिकराव ठाकरे हांचें म्हणणें। प्रदेशाध्यक्ष पदावेल्यान पाटकाराक काडून उडयतना पक्षान आपल्या कडेन चर्चा करूंक ना, आपल्याक विश्वासात घेवंक ना अशें दक्षिण गोंय खासदार कॅप्टन विर्यातो फर्नांडीस हांणी म्हणिल्लें। हे विशीं ठाकरे हांकां प्रश्न विचारिल्लो तेन्ना तांणी जाप दिली। रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षातले अंतर्गत वाद आता मुखार येवपाक लागल्यात। पक्षाचे केंद्रीय कार्यकारी बसके वेळार आमदार विरेश बोरकार आणि पक्षाचे खजिनदार अजय कोलकारांच्या मदीं शाब्दीक वाद जाल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या। 5 वरां चलपी हे बसकेत आरोप आनी प्रत्यारोपांची कोफूसांवाय पळोवपाक मेळ्ळी। गोंयांत 3ऱ्या जिल्ह्यात मुख्यालय स्थापन करपाचो विशय परत एक फावट चर्चेत आयला। समाज सवरपी दत्तराज रावत देसाय हांणी 3ऱ्या जिल्ह्याचे मुखेल कार्यालय कुडचडे हांगा स्थापन करपाची मागणी केल्या। हे खातीर लोकांनी वेगळी मागणी करपाची गरज ना, पूण भौगोलीक आनी प्रशासकीय सोयी मतींत दवरून सरकारान थेट निर्णय घेवचो अशें मत तांणी उक्तायलें।
गिरीश चोडणकर आणि प्रदेश अध्यक्षपदाचा ताबा घेतल्या उपरांत काँग्रेसीत नव्या पदाधिकाऱ्यांची नेमणूक जाल्या. गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीन हिमांशु तिवरेकार हांकां आपल्या सोशल मीडिया खात्याचो संयोजक, ग्लेन काब्राल हांकां कुमारजुवे ब्लॉक काँग्रेस समितीचो संयोजक जाल्यार सूर्यकांत गावडे हांकां सांखळे ब्लॉक काँग्रेस समितीचे संयोजक म्हणून नेमणूक केल्या. भाजपचे गोवा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी तरणाट्या वांगडा संवाद साधलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांचे नेतृत्व, कामगिरी आणि मन की बात हांचे महत्व सांगले. बोर्डा सिल्वर आउल कॅफे हांगा महाविद्यालयातल्या विद्यार्थ्यां खातीर मन की बाताचे थेट प्रक्षेपण जालें. तरणाट्यांनी मन की बाताचो 134 भाग एकठांय पळयलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन मांडिल्ल्या विचारांचेरूय चर्चा केली. उपाययोजन करून लेगीत कोयर कांय मुळगाव पंचायतीची फाट सोडना. बगल मार्गाचेर तर कोयराची समस्या गंभीर आसा. कोयराचेर आळाबंद हाडपाक बगल मार्गाचेर सीसीटीव्ही कॅमेरा आनी जाळी लायिल्ली. मात कोयराचेर आळाबंद सोडाच वयल्यान कॅमेरा आनी जाळीच गायब जाली. देखून परत कोयराचो प्रश्न उप्रासला. आगारोडा पंचायत वाठारांतल्या पारंपारीक मिठागर शेतकारांचे प्रश्न समजून घेवपा खातीर आमदार जी तारोलकरान तांची भेट घेतली. ह्या काळात ताणें मीठ उत्पादकांकडेन संवाद साधलो आनी तांचे प्रश्न आयकले. कष्ट करून लेगीत तांकां अपेक्षीत उत्पन्न मेळना असं दुःख उक्तायतना ह्या वेपाऱ्यांक योग्य न्याय मेळचो हे खातीर आपूण यत्न करतलो अशें आरोलकर हांणी आश्वासन दिलें. गोंयांत बरी कामगिरी करची म्हणून गिरीश चोडणकर हांकां परत हाडल्यात. एक अणभव आशिल्लो मनीस आमकां आतां मेळ्ळा. तांचे फुडारपणा खाला काम करपाक आमकां खूब उमेद जातली अशें कुडचडे काँग्रेस ब्लॉकाचे आदले अध्यक्ष पराग सबनीस हांचें म्हणणें.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. हवामानातल्या वेगवेगळ्या बदलांक लागून 31 मे ते 5 जून काळात राज्यात विजांच्या गडगडाटा सहित पावस पडपाची शक्यताय आसा. ते प्रमाण हवामान खात्यान 1 आणि 2 जून दिसा गोंयांत पावस पडपाचो येल्लो अलर्ट जारी केला. मजगतीं राज्यात चडांत चड तापमान 33 ते 34 अंश सेल्सियस आणि फुडले 6 दीस उण्यांत उणें तापमान 27 ते 28 अंश सेल्सियस मदीं उरपाची शक्यताय आसा. 1 मार्च ते 30 मे या काळात गोंयांत सरासरी 72.4 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. दिल्ली पोलिसांनी अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिमाच्या नेटवर्काकडेन आणि पाकिस्तानी गुप्तचर एजन्सी ISI कडेन संबंधित आशिल्ल्या 9 जाणांक अटक केल्या. दिल्ली पुलिसांच्या धाडसी कारवायेक लागून आतंकवादी हल्ले करपाचे व्हडलो कट फसलो. दिल्ली, मुंबय आणि पंजाबातल्यान दुबावितांक अटक केल्यात. पावसा पयलीं सध्या 6 राज्यांनी वेगवेगळ्या प्रकल्पाचे बांदकाम सुरू आसा. मात अकस्मात पडपी पावसाक लागून सध्या अंडर कन्स्ट्रक्शन सायटी वेल्यान वायट बातम्यो उक्ताडार येवपाक लागल्या. जे कामगार दीस रात एक करून काम करून तांचोच जीव आता ह्या प्रकल्पाच्या बांदकामाक धोक्याचो थारपाक लागला. उत्तर प्रदेशा उपरांत आता असोच एक पुलाच्या बांदकामा वेळार गुजरातांतल्या आनंदात रेल्वे पुलाचो कांय भाग कोसळपाची घडणूक घडली. सुदैवान ह्या घडणुकेत कसलीच जिवीतहानी जावंक ना. मात ह्या घडणुके उपरांत ह्या घडणुकेची तपासणी करपा खातीर हाय लेव्हल समिती स्थापन केल्ली आसा. सखोल चौकशी करपाचे आदेश संबंधित प्रशासनान काडल्यात. खंय दिल्लीत साकेत मेट्रो स्टेशना कुशीक आशिल्ली एक इमारत कोसळिल्ल्यान एकल्याक दुर्दैवी मरण आयलें. जाल्यार 9 जाणांक वाटावपाक यश आयलें. बांदकाम सुरू आसतना ही घडणूक घडिल्ल्याचें कळटा. सध्या गंभीर जखमी जाल्ल्यांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा. सध्या NDRF, DFS, DDMA तशेंच दिल्ली पुलीस घडणुकार दाखल जावन बचाव कार्याक तांणी सुरवात केल्ली आसा. ह्या इमारतीचो भाग कोसळून कुशीक आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या कॅन्टीनाचेर कोसळिल्ल्यान एका विद्यार्थ्याक मरण आयलें. जाल्यार हेरांचेर उपचार सुरू आसा. गिमाचे दीस सोंपत आयले तरी लेगीत पर्यटन हंगाम अजून सोंपूंक नाशिल्ल्यान वेगवेगळ्या पर्यटन थळांचेर सध्या पर्यटकांची बरीच व्हड गर्दी पळोवपाक मेळटा. खासा करून उत्तर भारतांतल्या राज्यांनी देशी पर्यटकां वांगडाच विदेशी पर्यटकांची संख्या वाडत आसा. उत्तराखंडातल्या हरिद्वारात सध्या अशीच पर्यटकांची गर्दी पळोवपाक मेळटा.
या वाडट्या संख्येक लागून खंय तरी रस्त्यांचेर येरादारीतूय वाड जाल्ल्यान येरादारीची कोयणी वाडल्या. वचत ते महामार्गाचेर ट्रॅफिक वाडला. भक्तगणांच्या वाडट्या संख्येक हाताळपा खातीर संबंधीत राज्यांच्या प्रशासनान गरजेची पावलां उबारपाची खर गरज आसा. विशाखापट्टणमात आयतारा फांतोडेर जाल्ले बस आनी लॉरीच्या भिरांकूळ अपघातात 3 जाणांक दुर्दैवी मरण आयलें जाल्यार हेर 7 जाणांक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान सध्या तांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या अपघातात बस ड्रायव्हर आनी दोगा बायलांक आगताक मरण आयलें. अपघात खुबूच भयानक आशिल्ल्याचे बशीची हालत पळोवन कळटा. लॉरी टायर बस जाल्ल्या कारणान थांबिल्लो. ह्याच लॉरीक बशीचो धक्को बसून हो अपघात जालो. पुलिसांनी पंचनामो करून फुडल्या चवकशेक सुरवात केल्या. शेनवाराक राजस्थानच्या कांय वाठारांनी डस्ट स्टॉर्म म्हळ्यार रेवेचे वादळ पळोवपाक मेळ्ळें. बिकानेर, चुरू, श्रीगंगानगर ह्या वाठारांनी अकस्मात उप्राशिल्ले ह्या परिस्थितीक लागून लोकजीण पुरायेन विस्कळीत जाली. भर दनपारच्या वेळार रस्त्यांचेर येरादारीक आडखळी निर्माण जाल्यो. मात कांय वेळा उपरांत आपोआप हें वादळ उणें जावन थांबलें अशें कळटा. मात थोड्या वेळा खातीर हें दृश्य पळोवपा खातीर सामकेंच भयानक आशिल्लें. देशांत सध्या वेगवेगळ्या राज्यांनी हवामानात विंगड बदल पळोवपाक मेळटात. खंय गरमेच्या ल्हारान लोक त्रस्त आसात जाल्यार खंय पावसाच्या हाजेरेक लागून मातशी थाकाय मेळ्ळ्या. पूण सध्या 6 राज्यांच्या तापमानात सामकीच वाड जाल्ल्यान आयतारच्या मन की बात ह्या एपिसोडात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आणि खुद्द आता भारतीय नागरिकांक आमपन्ना, लस्सी, सत्तू सरबत, कोकम सरबत, सोलकडी, पन्नाकम, नीरमोर आणि बेला पन्ना पिवपाचें आवाहन केलां. एक भारत श्रेष्ठ भारत आसून लेगीत वेगवेगळ्या राज्यांनी तांची खासियत आशिल्ल्यान ह्या गरमेत स्वताक हायड्रेटेड दवरपा खातीर हे पेय पिवपाक पसंती दिवची अशें नरेंद्र मोदी हांणी म्हणलें. ते भायर खर वतान भायर सरपाकूय टाळचे अशी विनवणी लेगीत तांणी ह्या वेळार केली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयतारा जाल्ल्या मन की बातच्या 134व्या एपिसोडात भारताच्या पहिल्या डॉल्फिन रेस्क्यू अँब्युलन्साची तोखणाय केली. ह्या उपक्रमा अंतर्गत न्हयांतल्या डॉल्फिनांक मोबायल आयसीयू सुरू करून उत्तर प्रदेशात 13 वरां रेस्क्यू ऑपरेशनात डॉल्फिनाचे रीतसर उपाय केले. ह्या अँब्युलन्सात आयसीयू युनिट खासा डॉल्फिनाचेर उपचार करपा खातीर तयार केल्ले आसा. हो उपक्रम राष्ट्रीय मळावेले मिशन गंगा न्हंयच्या नितळसाणीच्या फाटभुंयेर सुरू केला अशें कळटा. देखून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन गंगा डॉल्फिनांक वाटावपाक म्हळ्यार एकंदरीत गंगेची जैवविविधताय सांबाळप असो उल्लेख केला. दिल्ली पुलिसांच्या क्रायम फाट्यान केल्ल्या कारवायेत IPL मॅचिंग
टार्गेट करपी 4 मोबाईल चोरट्यांक ताब्यात घेतले. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण हे चोर IPLच्या व्हेन्यूंचेर वचून लोकांचे म्हारगे फोन चोरी करताले. देखून ह्या संदर्भात पुलिशेन कागाळ नोंद जाल्या उपरांत पुलिसांनी सोद घेवपाक सुरवात केली. ह्या प्रकरणात 4 जाणां कडल्यान 15 मोबाईल फोन जप्त केल्या, तशीच एक गाडी लेगीत जप्त केल्ली आसा. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. सध्या उत्तराखंडात वाडट्या पर्यटकांच्या संख्येक हाताळप कांय प्रमाणात अशक्य जाल्लें आसा. हवामानातल्या बदलांक लागून पावसूय केन्नाय पडपाक लागिल्ल्यान न्हंयेच्या उदकाची पातळी वाडपाक वेळ लागना. देखून जोड मेला वेळार उदकांत अडकल्ल्या सुमार 50 भक्तगणांक वाटावपाक उत्तराखंड राज्य आपत्ती वेवस्थापनाक यश आयलें. सुदैवान कसलीच मनीसहानी जावंक ना. सगळ्या भक्तगणांक वेळार उदकांतल्यान भायर काडपा खातीर मजत केल्ल्यान ह्या पंगडाच्या वांगड्यांची तोखणाय जाता. पुणे आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर एक धक्कादायक घडणूक तडार आयल्या. गुवाहाटीक वचपी विमानाच्या टॉयलेटीत एक चिंताजनक पत्र सापडिल्ल्यान खदोळ पडलो. विमानात बशिल्ल्या सगळ्या प्रवाशांक बेगोबेग विमानांतल्यान देंवयले आणि पुराय विमानाची रीतसर तपासणी केली. सगळ्या प्रवाशांक ऑनबोर्ड घेतल्या उपरांत टॉयलेटीत बॉम्ब अशें बरयल्ली चीट सापडली आणि विमानात एकूच बोवाळ जालो. एअर हॉस्टेसांनी ह्या विशींची म्हायती विमानतळ सुरक्षा यंत्रणेक दिली आणि फुडली प्रक्रिया रीतसर करपाक मजत जाली. मात एका वराच्या तपासणी उपरांत विमानात खंयच बॉम्ब सापडूंक ना. ते उपरांत हो एक फॉक्स चीट आसूं येता अशें उक्ताडार आयिल्ल्यान सुटकेचो श्वास घेतलो आणि विमान डिले जावन सुद्दां गुवाहाटीत बरे भशेन पावले. उत्तराखंडात सुरू आशिल्ली केदारनाथ यात्रा सध्या तात्पुरती स्थगीत केल्ली आसा. ह्या फाटलें कारण एकूच आसा. अकस्मात पावसान हजेरी लायिल्ल्यान तशेंच हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केल्ल्यान हो म्हत्वाचो निर्णय घेतिल्ल्याचें कळटा. देखून जो मेरेन हवामानात गरजेचे अशे बदल जायनात तो मेरेन खंयच्याच भक्ताक फुडें वचपाक मेळचें ना अशें जाहीर केल्लें आसा. तशेंच कसलीय आपत्तीजनक परिस्थिती उप्रासली जाल्यार आपत्ती वेवस्थापना खातीरचे फोन क्रमांकूय प्रशासनान जारी केल्ले आसात. फुडली सुचोवणी ह्या मेरेन भक्तांनी सहकार्य करपाची मागणी केल्ली आसा. भारत सरकारान कापसाच्या आयातीचेर आशिल्ली कस्टम ड्युटी रेटीत तात्पुरती सूट दिल्या. ही सूट 31 ऑक्टोबर मेरेन लागू आसतली अशें कळटा. हो निर्णय कापसाची शेती करपी शेतकऱ्यांचो विचार करून घेतिल्ल्याचें कापड मंत्रालयान कळीत केला. देखून ह्या निर्णया उपरांत शेतकऱ्यांक बाजार भाव बरो मेळपाची आस्त आसा. भारतीय नागरिकांक उपचार आणि सेवा वेळार मेळची हे खातीर सर्वोच्च न्यायालयान महत्वाचो निर्णय घेतला.
संविधानाच्या कलम 21 प्रमाण जिणेच्या हक्काचा एक अभिन्न भाग म्हणून नागरिकांच्या भलायकीची जतनाय घेवप हे सगळ्यात चड महत्वाचे अशें सर्वोच्च न्यायालयान स्पष्ट केला. देशातल्या आपत्कालीन सेवांच्या पद्दतीत बदल करपी एक महत्वाचा निर्णय सर्वोच्च न्यायालयान घेतला. न्यायालयान सगळ्या राज्यांक आणि केंद्रशासित प्रदेशांक फुडल्या 3 महिन्यां भितर सगळ्या आपत्कालीन हेल्पलायन क्रमांक एकठांय करून देशभरात 112 क्रमांक कार्यान्वित करपाचो आदेश दिला. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळ मेरेन गोयात कितें कितें घडलें पळयात 10 वरांचेर सकाळच्यो खबरो बुलेटिन लायव्ह. गोयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो तशेंच मुखेल शारांतल्यो महत्वाच्यो खबरो दर दिसा सकाळीं 11 आनी 12 वरांचेर. आवाज गोयचो बुलेटिन लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो. सांजेच्या 4 वरांचेर टी टायम खबरो लायव्ह. सबंद राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ 70 ते काणकोण आनी बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्यो तशेंच राष्ट्रीय मळावेल्यो महत्वाच्यो खबरो फक्त अर्दवरां भितर रातच्या 8:30 वरांचेर पळयात टॉप 25 लायव्ह. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचा आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.